बट प्रॅक्टिकली जेन्ना एखादो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट आयल्या उपरांत तेजेर उलोवप योग्य. सो एका सायडीन म्हणटा दोन ग्रुपां मदीं खंय तरी झगडीं जालें, तितून इन्वेस्टिगेट तशें कमिटीनूय करतले. म्हटलेलें आसा. आमी सगळे व्हिडियोज आनी लोकांचे रिएक्शन्स घेवन, म्हणून म्हटलां हांवें, पुलीस पुराय व्हेरिफिकेशन्स करतले आनी व्हिडियोचेर आसलेल्या लोकांक आपोवनूय हाडून कित्याक इन्सिडंट जालो ताजी इन्क्वायरी करतले. आमी ऑलरेडी जाल्लेल्या स्टॅम्पेड हाज्या against for the unknown persons complain registered केल्या अगेन्स्ट that unknown persons, कारण स डेथ जावप, this is a major incident in the state. त्या खातीर हेजेर एफआयआरूय फायल केल्ली आसा. इन्सिडंट्स अननोन हेजेर कोणी केली ताजेर रजिस्टर्ड जालें आनी ताजेर म्हणजे त्या खातीर सोदप हें सुरू आसा. जरी क्रावड व्हडलो आसलो जाल्यार इनिशिएट खंयच्यान जालो हाज्या खातीर इन्क्वायरी ही डिटेलान जातली. सध्या विक्टिमाची कितें स्टेटस, जे हॉस्पिटलान आसा? इंजर्ड आसा ते. इंजर्ड आशिल्ल्या पैकी एकटो मातसो सिरियस आसा, otherwise rest all are the settled. म्हाका दिसता, म्हणजे क्रावडेड प्लेसीसचेर लोकांनी बी थोडेशे धाकल्या भुरग्यांक आसतले किंवा मेजर गर्दी जी आसा ती सहसा करची न्ही, इतकें हांव आव्हान करूं शकता. टोटल कितले इंजर्ड आसा? मेजर इंजरी जी आसली ती जवळपास 28 लोकांक सुमार, ओके. बाकी मायनर इंजरी एक 50 एक लोकांक, तांकां तेंच्या थंय ट्रिटमेंट करून धाडून दिली.